आमचे नावी आमेन. आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, सगल्यांक तुमकां देव कृपेन बोल्लोलो वेळ हांव दिता. ह्या शुभ वेळार आमी सोगोत ह्या पवित्र जाग्यार एकठांय जाल्या. देवाच्या आदारान फादरांच्या फुडारीपणा काल घडून हाडलेल्या रितीराक फादर नातालीन आपल्या शालोम करपा मिनिस्ट्री सांगाता देवाच्या उतराची पोरगोटणी करूंक उर्बेन आनी मोगान वावुरता. तो ताच्या जिविता खातीर आनी ताच्या वावरा खातीर आमी देवाक आर्गां दिवया. आयचो विशय जावन आसा द लॉर्ड इज माय शेपर्ड, नथींग आय शॅल वॉन्ट. सोर्वेस्पोड म्हजो गोवली, कांयच म्हाका उणें ना. तर ह्या रितीरांत आमी शिताबेन आनी भावार्थान वांटो घेवया. सुरवात करतना देवाचो आनी सायबीण मायचो आदार मागून हो रेतीर फोलादीक जावंक तेर्साच्या मागण्यांतल्यान आमी सुरवात करुया. प्रितीच्या नो भावार्थान आनी मोगान आमी विनोतीचो तेर्स करुया. कशे तरेन हो तेर्स करचो ते मातशे चितान आयकात. दोर गुटा वो मिस्तेरा फाटल्यान आमी सगलीं आमचे बापा म्हणटल्या. उपरांत नोमान मुळे सगल्यांनी म्हणची. भाग्यवंती मुळे फकत हांव म्हणटलें, सगल्यांची इंतेसांवां देवाक उबारून. स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्यासपुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवी समावलो. आंकवार बडयताय सोलमलो. पोंस पिलाताका ताणें कोस सुचले. ताका क्रुसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकेलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्यार बसला. तुयतां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठांय, बातकांचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार आसा. आमचो दिसवटो त्रास आमकां दी आनी आमी आमची चुकवाल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले, सर्वेस्पोचे दाय आसा. उसऱ्या मोरे तुसलो आनी सर्वेचो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले, सर्वेस्पोचे दाय आसा. उसऱ्या मोरे तुसलो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बुरले, सर्वेस्पोचे दाय आसा. उसऱ्या मोरे तुसलो आनी सदो तुजो पूज जेजू. बेगीन मरे देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनोदी कोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. उजवाडाचो पयलो गूट. जेजून जॉर्डन नदींत स्नान घेतलें. ह्या गुटांत पवित्र सोबे खातीर आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसवटो आमकां दी आनी आमी आमची चुकवाल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस
आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे देवाचे माई, सगळ्या क्रिस्तांवांनी जेजूचे शिकोवणी पोरमणे जियेवूंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे देवाचे माये, आंकवारीचे आंकवारी, जेजूक जाय ते पोरी सगळे पवित्र सोबांनी एक जावंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे क्रिस्ताचे माये, कातोलिक पवित्र सोबा एक बोरवशाची आनी प्रेरणाची निशाणी जावंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे देव कृपेचे माये, पवित्र सोबेक मार्गदर्शन दिवंक भाग्यवत बापाचो भावात मजबूत जावंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव पोदवेदार माई, सगळ्या पाद्रींनी जेजू भाशेन कोरे कोंवली जावन आपले हिंड सांबाळूंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव निश्कलंक माये, सगळ्या धर्मिकांनी आपणे केल्ले समर्पण सांबाळून देवाचे राज बांदून हाडूंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव नितोल माये, कातोलिक लोकिकांनी ओदिकूच उर्बेन क्रिस्ती आपोवणेन जियोवंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे बोश्टन आसलेले माये, ओदिकूच चेडे चेडवांनी जेजूचो पातलाव करचे आपोवणे स्विकारूंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे कोत लागूंक नासलेले माये, नवेच पवित्र स्नान घेतलेल्याचें जिवीत तांणी घेतलेल्या भावाताची किट्टी उदेशी ताचे दिसपटे जिवीत फलादीक जावंक विनोती कोर. आमेन. नमन मरी कृपेन भरले, सर ईश्वो चेतांसा, उसऱ्यामध्ये तू सदो, आनी सदोय तुजो आपूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव मोगाल माई, आपलो भावात सारको जियेनात त्या कातोलिकांनी वो इगोज सोडून गेल्ल्या कातोलिकांनी कातोलिक सोम्याक पोतून येवंक विनोती कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हशे जेजू, भोगोस आमकां, निवार आमकां एमकोणांतल्या उज्यांतली, हो सर्गार आत्म्याक ओदी करून जांकां गरज आसलेल्या. दुसरो गूट. कानांतल्या लोकनाक सुम्या जेजून ओचुऱ्यां करून आपली वलोक दिली.
ह्या गुटांत वावराड्यां खातीर आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव मोगाल माये, राजकन्नी मनशांनी आपापली पदवी आपल्या लोकांच्या सुदारपा खातीर वावरूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव बुदीचे माये, धंदेकार आनी उद्योगपतींनी प्रमाणीकपणान आपलो कारबार चलोवंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे रोजनाराचे माये, सगळ्या सरकारी सेवकांनी समाजाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे आमच्या तारकाचे माये, सगळ्या वकिलांनी सोत आनी नीत सांबाळून आपले गिरायकांची सेवा करूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे पवित्र सभेचे माये, सगळ्या शिकोवप्यांच्या वावरांतल्यान तरणाट्यांचो बरो विकास जावचे पासत विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोवशानी आंकवारी, वैजकी वेवसायाच्या विस्कांतल्यान मनीसकुलाच्या दुयेंस पिडेक इलाज मेळूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे अनोद फावो आसलोले मारे, खोबरां आनी लोक संपर्कांत वावुरतल्यांनी एकचाराचो आनी शांतीचो समाज निर्माण करूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव काकुत्सार आंकवारी, गरीब दुबल्यांक मनीसपणाचो दर्जो मेळूंक समाज सेवकांनी वावरूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव विस्वाशी आंकवारी, विद्यानिकांचो आनी संतोश कोतोल्यांचो वावर मनीसपणाच्या फायद्याचो जावंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मरे कृपेन भरले, सर्वेस्व शेंसा, उसऱ्या मरे तुसलो, आनी सदोय स्वापूच येसू. भाग्यवंती मुरे भोव कालते आंकवारी, अनुभव नासलेल्या वावराड्यांनी ध्यान मनान वावरूंक आनी तांचो कोणेय गैरफायदो काडिना जावंक विनोदी कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां, निवार आमकां हेमखणांतल्या औषधांतली, वर सरकार उदी करून स्वर्ग आसलेल्यांक. Ave, Ave Maria.
गुट जेजून देवाचे राज परगटले. ह्या गुटांत सोर्वयांच्या मनशां खातीर मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे आमची चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मोरे नितीच्या आसऱ्या, निकतेन चलमल्ल्या भुरग्यांक गोठाय आनी बरी भलायकी आसूं विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे जानवायेच्या तिकाना, भुरग्यांनी आपल्या निश्कलंक स्वभावा वरवीं आपल्या आवय बापाय कुशाल दवरूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे आमच्या संतोषाच्या प्रेस्तावा सगल्या तरणाट्यांनी आपल्या वाडट्या पिरायेच्या आव्हानाक निर्मळपणान आनी काळजीरपणान फुडो करूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे देव कृपेचे आयदना सगल्या तरणाट्यांनी जानवायेन समजिकायेन आनी स्वतान वाडूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे मानाचे आयदना सगल्या कालजारी जोडयांनी दिसपोटी एकामेकाच्या मोगान विस्वासपणान आनी बोगसोण्यान वाडूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे उत्तम देवस्थानाच्या आयदना आवय बापायनी शाणेपणान आपल्या भुरग्यांक मार्गदर्शन दिवंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे गुटाच्या रोजा लग्न जावंक सोदलेल्या सगल्यांक फावो तसले सांगाती मेळूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे दाविदाचे तोरी खोशेन आंकवारपण स्विकारलां तांणी सगल्यांनी देवाच्या कायद्यांक विस्वाशी रावूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे मारफीचे तोरी जाणटेपणाक पावलोल्यांनी आपले सासनीक जिविताचे इनामाक बऱ्या मनान तयार रावूंक विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले, सर्विस्वो शेताय आसा, उसऱ्यामध्ये तूं सदो, आनी सदोयचो पूज येसू. भाग्यवंती मुरे भांगाराच्या गोरा सगल्या मेलेल्यांक सासनाची सवस्काय आनी दादोसपण मेळूंक विनोदी कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां, निवार आमकां कोणाच्या वचनांतली, हय सैगार सगल्या आत्म्याक, बरी करून सैगार आसतल्या. Ave, Ave, Ave.
गूट जेजूचे रुपांतर. ह्या गुटांत समाजांत की कोण केलेल्या खातीर आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारार जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणीत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे कोराराची आर्का, आपले खातीर मागूंक कोण नासलेल्या मेलेल्याच्या आत्म्या खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे सोर्गीच्या दारवंट्या, जेवंक सोदलेल्या गोरिबांतल्या गोरिबां पासत विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे फांत्या वेल्या नोकेत्रा, पिडा लागून कोस सोंसलेल्या पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे पिडेवंताचे भलायके, आपल्या पातकांनी कुड्डे जाल्ल्या सगळ्या मनशां पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे पातक्याच्या आश्रया, समाजान गुन्यांवकार थारावन, बहिष्कार घालून लोजेक पडलेल्या सगळ्या पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे पिडेवंताचे भलायके, बावडटा खातीर पिडापीठ सोंसलेल्या सगळ्या क्रिस्तांवां पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे क्रिस्तांवाच्या आलाशिऱ्या, कुसव्यांत आसलेल्या सुपुल्ल्या भुलग्यां खातीर आनी गोरपाताक तेंको दितेल्यांचें मन बदलपा खातीर विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे बोडव्यांची राणी, सगळ्या ओपोंक जालेल्या आनी मानसीक रोग लागलेल्या पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे पात्रिकांची राणी, स्वता खातीर दुमालो आनी ओनीत सोंसलेल्या सगळ्या पासून विनोदी कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोळचे दायचा, उसऱ्या मध्ये तू सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे प्रव्यादांची राणी, नोकरी नासलेल्या सगळ्यां खातीर विनोदी कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां, निवार आमकां कोणाच्या अवजांतली, ओ स्वर्गा सगळ्या आत्म्याक, अदीक करून स्वर्ग आसल्याक. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. पांचवो गूट जेजून पवित्र संस्कार घडलो. ह्या गुटांत आमच्या देशा आनी संवसारा खातीर आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं,
तुझी कशी स्वर्गात जाता तशीच संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायच आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशी आमची पातकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे आपोस्लांचे राणी, एकवटीत राष्ट्रांनी सोतान आनी प्रमाणीकपणान वावरून संवसाराक शांती हाडूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मोरे मातेरीचे राणी, संवसारांतल्या सगळ्या सरकारांनी एकठांय रावून संवसारांत एकवट हाडूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे कॉन्फेसरांचे राणी, सगळ्या गिरेस्त देशांनी गरीब आनी फाटी आसलेल्या देशांचो उखोल करचे पासून विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे सगळ्या भाग्यवंतांचे राणी, वेगवेगळे संस्कृतायेच्या मनशांनी देवाचे सोर रचनेचो वांगडी आनी सोहोबागिली जावंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे मूल पातका बीन गोर सांबाळले राणी, सोर धर्माच्या मनशांनी मनीसपणाच्या बरेपणा खातीर वावरूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे कुडी ओतम्या सयत सरकार वेलेले राणी, आमच्या देशांतल्या मनशांनी सगळ्या मोदें भावपणाचो मोग विस्तारूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे भोव पवित्र रुजायेचे राणी, जातींचे धर्माचे आनी संस्कृतायेचे वेगळोचार आमच्या देशान फाटी घेवंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे सवस्कायेचे राणी, आचारां आनी परंपरा उदेशी उत्पन्न जाल्ल्या समाजीक नोश नोपैत करूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे आमकां राखतले माये, ह्या देशाच्या नागरिकांनी एकवट आनी कुटुंबीक पवित्रपण सांबाळूंक विनोती कोर. आमेन. नमान मुरे कृपेन बोलले, सर्वेस पोच येताय आसा. उसऱ्या मोदे तूं सदो, आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मुरे आमचे खातीर विनोती कोत्तले माये, ह्या देशाच्या नागरिकांनी शेजारी देशांताय शांतीन जेवूंक विनोती कोर. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदा सदा काल. आमेन. ओ म्हज्या जेजू बोगोस आमकां, निवार आमकां कोणांतल्या वशांतली, ओ सरकार सगळ्या आत्म्याक, ओदी करून स्वर्ग आसलेल्यांक. नमान राणी काकुलीचे माये, तूच गे आमचे जिवीत अमृत आनी बळवसो, आमी पडलेची येवेची बालकां तुका उलो मारतां. ह्या दुखाच्या कणांत तुस्कार सोडून रुदोन करून माय तुका प्रार्थना. आमचे दयाळ शरातिनी तुजी गालचे नदर आमचे गाल. तूं कुवाली आनी मोगाल उलो पाकवाय मुरे, ह्या बरेचा उपरांत पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाचे माये, आमचे खातीर माग,
जेजून बसायला ते आमकां फावो जावंक. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.